सगळीं उबी रावया सुरवातीक गीत घेवया A28. Sorbesporacia mana novegi rotunaya amchi kandir otoria tare kuruna koinya sorbesporacia mana Sondosa egi gaita Solves mora chamana Sondosa egi gaita Udovidar bolis paulia Panuili amka sorbo Soglia forza doruni Tutti apriamo gaci Sorves moracia mana Sondosa egit gaita Solves moracia mana Sondosa egit gaita मोगाळ बाबा भयणानो सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस हांव येता आनी आयज केरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी ही त्या सवांक घेतल्यो आयज आपलो वाडदीस समारंभ इडन पेरेरा ताचे पासत मागुया तेच परी दिनवाशी मोनान ह्या मिसांत वांटो घेतात रोहन आनी ग्लेन्सी फेर्नांदीस तांच्याय गोराब्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया तेच परी देवाक दिनवासता रेन्सिओ डायस ताचेर देवाची बेळसांवां मागुया मागूंक लायला नोबल नेस्ट जाणट्यांचें घर आसा सगळ्या जाणट्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया तेच परी एंड्रिया फेर्नांदीस ताचें इतेसांवां देवाक उबारून ताच्याय वावराचेर देवाची उपोट बेळसांवां मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं सोयबान पळयल्यार किन्ना किन्नांनी झाडां आपलीं पानां जोडयतात आनी ताचे स्वाते नवीं पानां येवंक ओदीक बरे भाशेन ती वाडोवंक पावतात तेच भाशेन आमच्याय जिवितांत आमच्यो आदल्यो वायट संवयो सोडून बरीं तत्वां मुल्यां आपणावंक आमी जिवितांत वाडोवंक आमकां नवसणीची गरज इंग्लिशेंत एक म्हणणी आसा An unexamined life is not worth living. जिविताचेर नदर मारून आमचे चुकीचेर निशेध मारून नव्यान पावल मारून आमकां दर एकल्याक आयज एक उलो ही चिंतनां मनांत दवरून आयचो सेवा धर्माचो विशय जावन आसा रुजाय सायबीन आमकां जिवितांत नवसणीक सुती दिता भाग्योन पावलो आपल्या जिवितांत नवसणी हाडूंक पावलो ज्या भावातान
तो एका तेंपार पिडापीठ दिवंक सोदतालो. जेजूक आपल्या जिवितान अणभवले उपरांत ताचेच पासो तो जीव लेगून दिवंक तयार जालो. आयज आमकां सगल्यांक नवसणीची गरज आसा. एक नवसणी जाचे वरवीं आमी कोरी क्रिस्ती गोवाय जावंक पावतल्यो. एक नवसणी जाचे वरवीं आमी आमचो गांव अदीक जिवाड करूंक पावतल्यो. तो रोशे जावंक आमकां बापाचे बोल आनी कृपा हे मिसाचे बेटेंत मागुया. आनी सोबार पावटी आमच्या जिवितांत आमी नवसणी करूंक, जिवीत बदलूंक, बरें पयतें जिवितांत वेव्हारांत घालूंक, दुसऱ्यांक जिवीत बदलूंक आमीच तांकां एक जेजूचो रूपकार जावंक आमी विसरल्या. दुसऱ्यांक मोगान तांची काळजी घेवन मोगा वरवीं हो संवसार बदलूंक आमी विसरल्या. ह्या आनी सगल्या पातकांची ह्या वेळार दूख धरून देवा बापा लागीं आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयण म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, प्रार्थुया. काकलुत्सरा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजीं. देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्या असोक्तायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवडकी चलयता सासणाच्या सासणाक. दोन बुद्याच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलून जेरुजाल्याच्या जुदेवांक म्हणलें, हांव एक जुदेव, सिलेच्या तार्सुसान हांव जल्मल्लो, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जालो. आमच्या पुर्वजांची सुमूट बारीकसाणेन पाळूंक गामाल्याच्या पांयाशी हांव शिकलां. तुमी सगळीं आज उर्बा दाखयतात, तशीच हांवें देवा विशीं उर्बा दाखयल्या. ह्या वाटेच्या पाटलादारांक हांवें मरणाक पावसोर दुमाळो दिला. दादल्यांक तशें बायलांक सांकलेली बांदून हांवें बणकणीत घाल्यांत. आनी हाचे विशीं म्हायाज्ञेक आनी जाणट्यांचो आख्खो जोमो म्हजे विशीं गोंय दिवंक शकतात. कित्याक तांचे विशीं दमास्काक आसलेल्या जुदेव भावांक हांवें चिटी घेतल्यो आनी ह्या मनशांक कांस लावचे पासत तांकां दवरून आनी सांकळींनी बांदून जेरुजाल्याक हाडूंक म्हूण हांव दमास्काक वेतालों. प्रवास करतना आनी दमास्काक लागीं पावता पावता दनपाच्या वेळार स्वर्गांतावन अवचीत वोज उजवाड म्हजे भोंवती होलजोडलो.
तेन्ना हांव जमनीर पडलों आनी अशें सांगतालो एक ताळो हांवें आयकलो, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका दुमाळो दिताय? पूण हांवें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजारेचो जेजू, आनी म्हाकाच तूं पिडापीट दिताय? म्हजे बरोबर आसले तांणी उजवाड पळयलो, पूण म्हजे लागीं उलयतालो ताचो ताळी तांणी आयकूंक ना. हांवें विचारलें, आतां हांवें कितें करचें सायबा? आनी सोम्यान म्हाका सांगलें, उठ, दामास्काक वच, आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगलें कोण थंय तुका सांगतलो. त्या उजवाडाच्या लोकलोकान म्हाका कांयच एक दिश्टी पडना जालें देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून दामास्काक व्हेलो. थंय अनानास म्हणलोलो कोण एकलो समर्थी प्रमाणे भोगतीवन मनीस जियेतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगलो जुदेव लोक मान दितालो. तो म्हाका भेटूंक आयलो आनी म्हजेशी उबो रावन ताणें म्हणलें, सावलू भावा, तुजी नदर तुका परतू मेळूं. थंयची थंयच म्हजी नदर म्हाका परती मेळ्ळी आनी हांवें ताका पळयलो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली कुशी ओळखूंक, प्रमाणिकांक पळोवंक आनी ताचेच तोंडांतलीं उतरां आयकून तुका विचून काडला. तुवें देखलाय आनी आयकलाय ते सगल्या मनशांक सांगूंक तूं ताचो गोवाय जातलोय. आनी आतां कुशीर कित्याक कोत्ताय? उठ आनी ताचें नांव उच्चारूंक पविस्नान घे आनी तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगलीं म्हणुया, सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सोमेस लोकांनो, देवाक वाखाणात, सर्वय पोरजांनो, यावेक नावाडात. जबाब, सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची, ताची तीर कुशी, दोयाळ आमचो देव, सासनाक विचवाची. जबाब, सगल्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbes porak soizu, sorbes porak soizu, sorbes porak soizu, sorbes porak soizu. हांवें तुमकां वेचून काडल्यान तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Sorbes porak soizu, sorbes porak soizu, sorbes porak soizu, sorbes porak soizu. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू जेरिक्यांत भितर सरून नगरांतल्यान चलत वेतालो. झाकेव नांवाचो मुखेल 2 वसूलदारांतलो एकलो आनी आस्तीक मनीस ओवचितूच थंय पावलो. जेजू कोण तो झाकेव पळोवंक सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांचे खेटीक लागून ताच्यान नसो जालें. त्या पासत जेजूक पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडीच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतूच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, झाकेव, बेगीन देंवून ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय.
आनी तो बेगी बेगी देंवलो आनी कुशालकायेन ताका आपणागेर सोनिमान केलो. हें पळोवन सगळ्या लोकांन गुणगुणून म्हळें, पातकी मनशागेर रावूंक गेला मरे हो. सगळ्यांचे नदरेक उबो रावून जाकेवान सोम्यांक म्हळें, सायबा, पळे, म्हाका आसा तितल्याचोय अर्दो वांटो हांव गरिबांक दिता. आनी हांवें कोणाक फसयल्यान जाल्यार चौपट परतून दिता. जेजून ताका म्हळें, आयज ह्या घराक तरोण आयलें, कित्याक होय आब्रामाचो पूत. तर मनशाचो पूत सांडलोल्यांक सोदून काडूंक आनी तरोण दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या भावां भयणांनो, रुचाय सायबिणींक आमचें जिवीत नवसरूंक स्फूर्ती दिता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी जायत्यांनी घोडेक जायतीं जाणां गाडी आसतली घरान, आनी ही गाडी तुमी हाडून गेल्ले तेन्ना पयलो जायतो होमवर्क केल्लो आसतलो. कसली गाडी हांव घेतलो आनी कसली गाडी मोतीन आयली जाल्यार आमी रोकडीच ही गाडयेचो पयलो वेरियंट कसलो आसलो आनी आतां न्यू वेरियंट आयला पळय तो, तातूंत कितली बदलणी जाल्या. आदीं कितें ड्रॉबॅक्स आसलेत, डिमेरिट्स आसलीत, आतां कशे भाशेन सुदरल्या ती गाडी, कशे भाशेन ते करेक्ट केल्यात, सारके केल्यात, हाचेर आमी लक्ष घालता. कित्याक आमकां बरो प्रोडक्ट जाय, अ गूड फिनिश्ड प्रोडक्ट, जो आमकां परफॉर्मन्स बरें दितले. आनी मोगाच्या बाबड्यान आमकां लेटस्ट टॅक्नोलॉजी हो लेटस्ट वस्तू जाय, कित्याक आदलें जें कितें वायट आसा ताचें सुदारप केलां आनी एक नवी सारकी बरी वस्त, बरी चलतली वस्त, बरी मानवतली वस्त आमकां फावो जाय. मोगाच्या बाबड्यानो, आमच्या जिवितान आमी कसली मॉडेल काय, ओल्ड मॉडेल ओ न्यू मॉडेल जाता, बदलणी जाता काय, जिवीत आमी बदलता काय, नवसोडणी जाता काय, इज देर अ रिन्यूवल जावंकूच जाय. मोगाच्या बाबड्यान आमचें जिवीत आमी आसा तेच भाशेन जरी तर आमी जियेल्या ताका बरो रूच आसचेना, रूच आसचेना. आनी जायते फावटी आमी म्हणटा सुण्याची शेंपडी वांकडी ती वांकडीच, तेंच त्योच वस्तू आमी करीत येता, करीत आयल्या. बदलणी हाडप, नवसोडणी हाडप आमी भोव थोडो आमच्या जिवितान आमी अणभवता. मोगाच्या भावां भयणांनो, हो फामाद बागीवन आगुस्तीन ताचें जिवीत जरी तर आमी नियाळ्ळें जाल्यार जायतें आमकां शिकूंक मेळटा. तो बागीवंत म्हणून आयज ताका आमी व्हडल्या दर्ज्यार दवरला, पूण ताचें जिवीत मोगाच्या बाबड्यानो आख्खें पातकी जिवीत तो जियेलो. ल्हान आसतना, तरणाटो आसतना सगळी भाशेची पातकां ताणें गेलेलीं. पूण मोगाच्या बाबड्यानो, आमचे मतीन प्रश्न येतलो, हो मनीस कसो बदललो काय, कशें ताणें आपलें जिवीत नवसोदलें काय, हो रोखडोच प्रश्न आमचे मतीन येतलो. सगळे तरेचें वायट नांव घे आनी तें सगळें बागेवंत आगुस्तिनान आपल्या आदल्या जिवितान केलेलें. देवाक जेजूक सतमान नासलो तो, मॅनिकियन ही फिलॉसॉफी मानतालो, व्हडलो रॅटरीक कसो, व्हडलीं भाशणां दितालो. पूण मोगाच्या बाबड्यानो,
दुसरे वाटेन जायते नवसोडणीची पावलां तो मारतालो. आनी कन्फेशन्स हे ते आपली ऑटोबायोग्राफी बरयतना थंयसर आमकां मेळटा. आनी साम नंबर 13 तो परतून वाचतालो. आनी कितें काय तो साम नंबर 13 केन्ना पर्यंत सर्वेस्परा, केन्ना पर्यंत सर्वेस्परा तूं म्हाका सामकोच विसरतलोय, सामकोच विसरलाय सर्वेस्परा तुवें म्हाका, केन्ना पर्यंत म्हाका तुजें तोंड लिपोवन दवरतलोय. हें ताचें मागणें आसलें. परतून रोडोन फुटफुटून मागतालो. एके वाटेन ताची आवय मागीत रावताली आपल्या पुताची नवसोडणी जावंक. हो पुतूय कितें तरी सोदता जिवितांत नवसरूंक. आनी दुसरे वाटेन आवय रोडोन फुटफुटून दिम्यांनी आपल्या पुता पासत मागता. भाग्यवंत मोनिका, केन्ना पर्यंत सर्वेस्परा तूं म्हाका लिपोवन रावतलोय, केन्ना पर्यंत सर्वेस्परा तूं म्हाका सामकोच विसरतलो. आमचे मोगाच्या बाबड्यान हें मागणें जावंक जाय. रोडोन नवसोडणी जरी तो जातली जाल्यार. आनी मोगाच्या बाबड्यान मागता आसतना ताका एक भुरग्याचो ताळो आयकूंक येता. आनी हो भुरग्याचो ताळो मोगाच्या बाबड्यान तो चेडू वो चेडो नको, पूण ते कांतार केल्ल्या भाशेन ही उतरां तोल्ले येतलेचे म्हणल्यार कितें? पिकअप एंड रीड. वाच, उगोड आनी वाच. आनी मोगाच्या बाबड्यान हो भाग्यवंत हें पवित्र पुस्तक उगडटा. आनी उगडल्या उपरांत ताका रोमन्स भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेली ही चीट, हें पुस्तक ओपन जाता. ही चीट ओपन जाता 13वो आवेसवर. उगडास धरया मोगाच्या बाबड्यान आमकां उगडास धरपाक व्हेरी इजी. रोडटा, फुटफुटून रोडटा, जिविताची नवसोडणी मागता देवा लागीं. सर्वेस्परा केन्ना पर्यंत तूं म्हाका केन्ना पर्यंत सांडटलोय, केन्ना पर्यंत तुजें तोंड लिपोवन दवरतलोय. साम नंबर 13. आनी परतून पवित्र पुस्तक उगडटा तेन्ना रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 13 हो नंबर उगडास धरया. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 13 तो उगटो कोत्ता. आनी थंयसर ताका ही उतरां मेळटात. दिसा उसवाडाक सोंपता तशें माणसुगेन आमी चलुया. धुमशणां नाकात, बेबदीकाय नाकात. ही सगळीं भाग्यवंत आगुस्तिनाची पातकां. पोसोडपण वो बेमर्याद नाका. जोगणी आनी नाटकायो नाकात. तुमच्या पातकी सैमाच्या वंदवण्या परमणे चलू नाकात. पूण तांचेर झूज करूंक दुसरी हातयारां सोडून खूद सोमया जेजू क्रिस्ताक दोरात. सोमया जेजू क्रिस्ताक दोरात. मोगाच्या बाबड्यान ही सगळीं पातकां भाग्यवंत आगुस्तिनान आपल्या जिवितांत केलें. बेबदीकाय, पोजोडपण, बेमर्यादेचें जिवीत, जोगणी झुजां, नाटकायो सगळें ताच्या जिवितांत आसलें. आनी ताका लागून ही उतरां ताच्या काळजाक तोपतात. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 13 to 14 रोमकारांक बरयलेली चीट 13वो आवेसवर वोल्ड 13 ते 14. जाता जाल्यार घरा वचून वाचात. सोम्यांक क्रिस्ताक तुमी आपणायात दोरात. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, आमच्या जिवितांत बदलणी जातली जाल्यार जेजू विणी ती केन्नाच जावची ना. नेवर इट वील हॅपन. तुमी केन्नाच चेंज करूंक पावचे ना आमी आमचें जिवीत जेजू विणी. जेजू विणी आमचें जिवीत केन्नाच नवसरूंक आमी पावचे ना. कित्याक जेजूचो फॉर्मुला मोगाच्या भाव भयणांनो, कितें जालो ताचो फॉर्मुला जाणात तुमी? कितें ताचो फॉर्मुला? लाभ. लाभ मोगाच्या भाव भयणांनो, मोग. आनी एवढ्याच आमी धरया, लाभ इज द ओनली थिंग दॅट कॉजीस कन्वर्शन. लाभ इज द ओनली थिंग दॅट कॉजीस कन्वर्शन. जरी तो जिविताची नवसोडणी जातली जाल्यार मोगा वरवीं ती करुया. ताका लागून पाप साहेब म्हणटा, वॉर इज नॉट द सोल्युशन टू आवर प्रॉब्लम बट डायलॉग. संवाद. मोगान एकामेकाक आयकून, मोगान एकामेकाक समजूंक. तर मोगाचे भाव भयणांनो, जेजून केलो तसलो मोग आमी दर एकल्यान आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांचो करूंक गरज. आनी अशें आमकां मेळटा, इफ
if we just knew how to love more like Christ, who loved his people, our world would change. Our world would change and become a better place. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमच्या सेमिनारीन आमच्या यादनिकांक एक टॉक दिवपाक, जे आमच्या सेमिनारिस्ताच्या आकांनी कोत्तात तांकां टॉक दिवपाक एका यादनिका काडलेलो, आनी हो यादनीक ताचो टॉक जाल्या उपरांत ताका आमी प्रश्न कोत्ताले. आनी एक प्रश्न आमचो जालो तो म्हणल्यार, मोगाच्या भाव भयणांनो, हे आमचे ब्रादर आसात, सेमिनारिस्ट आसात, जायते फावटी ते सारको तांचो बिहेवियर आसना, बरे भाशेन आपलें जिवीत सेमिनारीन चलनात, वो वायट कसली वोच कोत्तात ती सांपडटात वा कितें मेळटात, तेन्ना आमी कितें करपाचें, कशे भाशेन तांकां समजावपाचें, कशे भाशेन तांकां न्हवसणीचें पावलां मारूंक शिकोवपाचें. आनी तेन्ना हो यादनीक आपलो मुर्खोच हांसो घेवन म्हणूंक लागलो, फादर, तांचो मोग कर, लव देम, लव देम. आमचें इतलेंच करूंक जाता, तांचो मोग कर, कोडीक मोगा वरवीं ते आपलें जिवीत बदलूंक आसा. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी दुसऱ्यांक कशीं बदलता काय, आमी रोखडीच मोगाच्या भाव भयणां दुसऱ्यांक बदलूंक आमी सोदता, तांकां तापोवन. भुरग्यांक जरी तर बदलूंक जाय, कितें वायट कोत्तात, कशे भाशेन आमी तांकां करेक्ट कोत्तात, तापयता. रागान कसलीं कसलीं उतरां म्हणटात, गाळी मारता. आमकां दिसता गाळी जरी तर कोणाक मारली, हांव तो मनीस बदलतलो, म्हाका भियेतलो, म्हजे भिरांतीन तो जिवीत बदलतलो. मोगाच्या भाव भयणांनो, ही बदलणी जावची ना. मोगान बागेवन पावलो सावलून जायते ट्राय केलें. हे जे क्रिस्तांव आसलेत, पयले क्रिस्तांव आसलेत, तांकां आपल्या कब्ज्यांत हाडूंक, तांकां करेक्ट करपाक, तांकां न्हवसरूंक, आनी ताका लागून तांकां बणकोणीन घालून बांदून ताणें सगल्यांक तांकां प्रेसावान घातलेत. पिडापीड दितालो, पिडापीड दिवन दुसऱ्या थंय मोगाच्या भाव भयणांनो उलय नासतना रावन, दुस्मानकायी बांदून, दुस्मानकायेची दुर्गां बांदून आमी दुसऱ्यांक बदलूंक केन्नाच पावची ना. आमचें जिवीत आमी बदलूंक जावचें ना, ना म्हणून दुसऱ्यांचें जिवीत आमी बदलूंक पावचें ना. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणांनो, मोग, लाव. ताका लागून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, जेजू मोगाच्या भाव भयणांनो जेरिक्याक हे वाटेर पासार जातालो, आनी थंयसर एक पातकी मनीस जाकेऊस जेजूक पळोवंक सोदतालो. अ फेमस फिगर. आयकलें न्ही जेजूचें जायतें, ते वाटेन ताणें येता, आनी ह्या जेजून जायतें बरेंपण केलां जिवितान, जाणा आसलो तो. आनी मोगाच्या भाव भयणांनो, तो जाणा जेजू पातक्यां बरोबर भोंवता, आनी हे पातकी आपलें जिवीत न्हवसरतात. जेजू मोगाच्या भाव भयणांनो सांडलेल्या बरोबर वेता, ही परतून तांकां आपल्या गोपांत घेता. जेजू मोगाच्या भाव भयणांनो बऱ्याय बरोबर भोंवता, वायटाय बरोबर भोंवता. जेजू जी कोण बरी नान, तळमळटात, कश्टवतात, सगळ्या बरोबर वो भोंवता. हो गुरुजी कोण काय तो, आनी तो पळोवंक वेता मोगाच्या भाव भयणांनो, पळोवंक वेता ताका. आनी ताच्या जिवितान आख्खी न्हवसणी जाता तें आमी आयकता. मोगा वरवीं जाकेऊस, हांव तुमगेर येवन सोदतां. मोगाच्या भाव भयणांनो ताचे जेवणाक वेता, आनी थंयसर मोगाच्या भाव भयणांनो हो जाकेऊस आपलें जिवीत बदलता. तो म्हणटा, दुनिया जांकां कोणें हांवें फोटोयला नागोयला, चौफट पावटी हांव परतून दितां. सगळें जें कितें नागोवन घेतलां मोगाच्या भाव भयणांनो, तें सगळें तो म्हणटा आपूण परतून दितां. आपणाक नाका तें, कित्याक म्हाका जेजू मेळ्ळो. बागेवन पावलूय म्हणटा मोगाच्या भाव भयणांनो, म्हाका जेजू मेळ्ळ्यारूच पुरो, आनी म्हाका कांय नाका. तर पयली सुवातेर आमी कितें करचें, आमचें जिवीत न्हवसरूंक, दुसऱ्यांचें जिवीत न्हवसरूंक पयली सुवातेर आमी मोगाच्या भाव भयणांनो, लेट अस बी फिजिकली क्लोज टू जीजस. तशें म्हण जाकेऊस ह्या रुमडीच्या झाडार चडलो, लागीं तान द क्लोज व्यू, जेजूक पळोवंक, जेजूक बगूंक. आनी जेजू तांगेर गेलो, हांव तुमगेर येवंक सोदतां. ताचे बरोबर जेवलो खालो, आनी मोगाच्या भाव भयणांनो ताकाच लागून ताचे जिविताची बदलणी जाली. लेट अस बी क्लोज, फिजिकली क्लोज टू जीजस. फिजिकली क्लोज आमी जायते फावटी जाता जेजू. प्रेयर रूम आसा, थंयसर येवन मागणें करुया, मागण्या वरवीं. Let us be physically close to Jesus. Bhagavad Augustine, he was physically close to Jesus
थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड. थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड. हें पवित्र पुस्तक वाचूया. हें पवित्र पुस्तक वाचून साम नंबर 13 दोनया केन्ना म्हणून कितलो फावट म्हणून तूं म्हाका सोडून वयतलोय, तुजें तोंड लिपोवन दवरतलोय, ही ताचीं उतरां. आनी परतून रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 13-14 उखडटा आनी ताका सगळें मेळटा कशे भाशेन जेजूक लागीं रावचो, कशे भाशेन जिवीत न्हवसोरचें. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणीनो, मागण्या वरवीं इन प्रेयर पवित्र पुस्तक वाचूंक. लेट अस बी फिजिकली क्लोज टू जीसस थ्रू युकरिस्ट. थ्रू युकरिस्ट मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जेजूक मेळटा, जेजूक आमच्या हातीन घेता, जेजून आमच्या जिबेर आमी स्विकारता, वी टच हिम, वी फील हिम. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो जसो एक घेवया. लेट अस टेक एडवांटेज ऑफ दॅट ऑपॉर्च्युनिटी ऑफ पार्टिसिपेटींग एक्टिवली इन द होली युकरिस्ट. व्हडांतली व्हड भक्ती मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी तीच मोगाच्या भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन लेट अस बी फिजिकली क्लोज टू जीसस थ्रू कन्फेशन. कुमसाराचो साक्रामेंत जो आमकां जेजूची पोत्तून हाडटा, णवसोडणीची पावलां मारूंक आमकां आदार दिता. म्हयन्याक मोगाच्या भावना जाता जाल्यार कुमसार जावया. गोमच्यान आमकां कशे भाशेन जिवीत बदलता पळय तें, पूण जेजू आमचें जिवीत सारकेंच बदलतलो. मोगाच्या भावणानो, दुसरें म्हणल्यार लेट अस सेट थिंग्स रायट अगेन. जो मनीस जिवीत बदलता, आपली णवसोडणी कोत्ता, जें आदलें आसा पळय तें सगळें सोडून दिता आनी नवें जिवीत आपणायता. लेट अस सेट थिंग्स रायट अगेन. कुमसाराक गेलो, मिसाचें बलिदान आपणायलें, मागणें केलें, प्रेयर रुमान आख्खो दीस रावलो, पूण जरी तर हांव म्हजें जिवीत परतून निटायेर घालना, कितें वायट कोत्ता ताचें जरी तर हांव वावरिना बरें करूंक, जाल्यार मोगाच्या भावणान आमची भक्ती निर्फोळ, आमची भक्ती निर्फोळ. लेट अस पुट थिंग्स इन ऑर्डर. लेट अस सेट थिंग्स रायट अगेन. जिवितांत जें कितें वायट कोत्ताय तें कितें तरी एवरी कन्फेशन, आफ्टर एवरी युकरिस्ट, मोगाच्या भाव भयणानो, कितें तरी बरें करूंक प्रयत्न कर. सेट थिंग्स रायट. आनी सोर शेवटी मोगाच्या भाव भयणानो, सोर शेवटी आमी आमच्या जिवितान गोट रिगोवंक जाय. तें म्हणल्यार जो मनीस णवसोडणेचें पावल मारता न्हू, तो कितें तरी बरें कोत्ता दुसऱ्या थंय. वर्क्स ऑफ चॅरिटी, वर्क्स ऑफ मर्सी, कॉर्पोरल वर्क्स ऑफ मर्सी, स्पिरिच्युअल वर्क्स ऑफ मर्सी. कितें तरी तो दुसऱ्या थंय बरेंपण करूंक पावतलोच, चॅरिटी करूंक पावतलोच. जी कश्टवतात, जी तळमळटात, तें जेजून आपल्या जिवितान केलें, आंकवार मारयेन आपल्या जिवितान केलें. कित्याक देवा थंय लागीं हाडली ती. शी वॉज फिजिकली क्लोज टू गॉड. आनी ताका लागून ती भेट करूंक वेता, आपली मावशे भयणीक भेट करूंक वेता. जी कोण काना गांवांत तांचो सोरो काबार जालो, तांची चिंता, आपल्या पुताक तांकां आदार करूंक लायता. तर मोगाच्या भाव भयणानो, आदाराची मनशां जावया. तेन्नाच स्लोली जेन्ना आमी जिवीत बदलता, जेन्ना आमी जेजू दुसऱ्यांत आसा आनी तांची सेवा कोत्ता मादर तेरेसा भाशेन, आमकां जेजू दिसतलो थंयसर. वी विल बी फिजिकली क्लोज टू जीसस थ्रू चॅरिटी. ही आमच्या मतीन आमी गोटरी गोवया. तर ह्योच वस्तू करूंक मोगाच्या भाव भयणानो, म्हाका न्ही तुका, आमी सगलीं पातकी, कोण हांगासर ना जाणें पातक आपणें करूंकूच ना अशें म्हणूंक जाता. हांव आनी तूं पातकी, आनी पातकांतली भायर सरोंक आमकां दर एकल्या कुरपा आनी बळ ह्या मिसा भेटेंत आमकां मागुया. सगलीं उबी रावया. आमची मागणी ह्या वेळार ल्हानविकायेन, खालतिकायेन आनी णवसोडणी करपाच्या मनान देवा मुखार ती ओरपुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी सदांच जेजू बऱ्या गवण्याची देख घेवंक आपल्या उतरांतल्यान आनी जिविताचे चालींतल्यान पोरजेची णवसोडणी करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका.
समाजान भ्रश्टाचार आनी हेर वायटाक लागून साबा लोकांक त्रास सोंसूंक पडटात. समाजीक अन्यायीक लागून गरीब आसात ती अदीक गरीबसाणीन जिवंक पडटा. ह्या वेळार आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत तशेंच समाजाची नवसोनी हाडूंक वावरूंक आनी हे तरेन सगल्यांचे बरेपणा पासत ते वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोतां तुका. आयज संवसारान झुजांक लागून शांती इबाड जायत वता. देसा मदें गैर पेटून हजारांनी लोकांक जायते त्रास भोगचे पडटात. आपस्वार्थाचें मोन सोडून दिवंक बोगसण्याचें आनी समजिकायेचें मोन आपणावंक संवसारान परतून शांती विस्तारो म्हूण आमी बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोतां तुका. आमच्या गांवांत साबार वायट सुमोयो जशे ड्रग्स बेबदिकाय आदी आसात, जाचे वरवीं जायत्या गोराब्यांनी फूट पडली आमकां दिसता. देवान आमचें मन उजवाडावून आनी आमी सगल्यांनी बरी तत्वां मुल्यांनी वाडून आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोतां तुका. दोनया देवा, ल्हानविकायेन ही आमची भयणीन सगल्यांच्या आमच्या नांवान आमची मागणी काळसाच्या अंतरेक तुका उबारल्या. तुका जाय जाल्यार दोनया ते आमकां फावो कर. आनी खेरीत भाशेन आमी मागता तुजे लागीं मानेवंत आग्नेल ह्या आमच्या भावाक बेगीनूच ताका आल्ताराचो मान तूं फावो कर आनी ताची सारकी आमी तुज्या मोगान लासतेलीं नवसोन्नीचीं पावलां मारतलीं जावंक तूं आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमची पातकां धुवन काडून निर्मळ काळसा तुका भोगून देवा आनी मनशां मोदें सदां करूंक शांती करूं. आसा जेजू दुयेंस दिल्लो भुरगो तुजो. आसा जेजू दुयेंस दिल्लो भुरगो तुजो. मोच्या भावां भयणीनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी महिमे आमचे नेमके पवित्र विचार दवा सर्वेस्पर मानून घेऊ. कोणवळ्या बापा देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापूंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागीवन आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवडाय आमी वाखणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विजमिता.
सोर काळी मनशादाय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोन्नीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोसान तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांचे वाकाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolvaraso sorbes por tu sorgani sonsar mola tuja voivova sorgi tuka sorgi soy sorbes para navi बापा, खरोच न्हू पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशें कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत. पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटपर गोठोया. सोम्या जेजू उंडो खाता आनी कासिंतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिंवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पुरा अके पृथ्वीचेर विस्तारल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापाव, फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापाव आनी सगळ्या याज्ञिका वर्गा बराबर तिका प्रितेमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची रुजाई सायबिणीची मोजत मागोवंक ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्ल्यांची
दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन चुजे बागयोन धर्मदुतां सांत चुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे वरवीं त्याचे सांगाता त्याचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाप सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाच्या भावा भयणांनो, मोगा वरवीं बदलणी जावंक शकता. मोगाच वरवीं आमी सोगलें आमचें जिवीत न्हू सरूंक आमी पावतल्या. जेजून सोगल्यांचो मोग केलो आनी देवाचो मोग कसो तो ह्या संवसारांत आमचे पासत आयलो. तर मोगान एकामेकाच्या मोगान जिवंक ताणेंच शिकयलें मागणें म्हणून आमकां दर एकल्याक कुरपा मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टणणींत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराची जो क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. चोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणांनो, एकामेकाक आमी मोगान शांती पाठोवया. देवाची शरी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाची शरी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शरी संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो तो जेजू आपल्या बापाच्या मोगान तो जियेलो आनी ह्या मोगा वरवीं सगल्यांचें जिवीत ताणें बदल्लें, नवसोल्लें. ह्या जेजूक आमच्या काळजांनी आमी स्विकारूंक येता ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Vitorci
प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. ही आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. बसूया. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज आमचे मदें आसलो फादर हेस्टन. तो आमकां जायते पावटी आयताराच्या मिसांनी आमची फिरगोचेंत आपलो आदार दिता. रायतूरचे सेमिनारींत प्रोफेसर कसो तो वावुरता आनी आयज आमचे मदें येवन देवाच्या उतराची मोडणी केली.
सकाळ फुडें पयल्या मिसाक आनी आतां ही मिसाची भेट ताणें भेटयल्या प्रवचन केलां. उरलेल्या दोनूय मिसांनी तो प्रवचन करतलो. तळबेर करून ताणें आमकां ही देवीक शिकवण फावो केल्या जिवीत बदलूंक जिवीत नवसरूंक. ताका आमी शाबासकी दिता आनी सगल्यांच्या नांवान देवाचो उपोट आशिर्वाद ताचेर आमी मागता. आयज ह्या नोवेनाच्या मिसाची मांडावळ करूंक आदार दितल्या सगळ्या आमच्या भावां भयणांक आमचे दिनवास, आमची शाबासकी. सकाळीं आनी सांजे वेळार कुमसारांचो वेळ आमी बोड्डार घातलेलो आसा. तो तुमी पळोवचो आनी परबे आदीं बरें कुमसार करचें. दुसऱ्यांक आल्तार पळोवंक, स्क्रीन वो TV पळोवंक आडकोळ जाता ते परी उबें रावचें न्हय. पवित्र साक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूक भेट दिवंक वेळ करचो. आमचे वॉलंटियर्स तुमकां दाखयतात ती मांडावळ तुमी सांबाळची आनी भायर सरतना भितर सरतना लूट करची न्हय. सवकासायेन भायर सरची. आयज कॅन्टीन घातलेलें आसा. मांडोपा आनी दियालगोना ह्या वाड्यांतल्या भावां भयणांक आमी शाबासकी दिता आनी ह्या दिसांनी खावपाच्यो पिवपाच्यो वस्तू जायत्यो घेवन तुमी जायतो आदार दिल्लो आसा. तर आयजूय तुमी कॅन्टिनांत भेट करची आनी खावपाच्यो पिवपाच्यो वस्तू विंगत्यो घेवन तुमचो आदार दिवचो. उबी रावया. मोगाच्या भाव भयण, हांव एक संदी घेता सगल्यांक तुमकां दिनवासूंक. ह्या फिरगोचेंत आसलेल्या यादनिकांक आनी तुमकां आमचे रायतूरचे सेमिनारीचे वाटेन पेट्रियाकल सेमिनरी ऑफ राशोल जायतीं जाणां तुमी बरीं देखणारां कशीं आमकां दुडवांचो आदार दितात, मागण्यांचो आदार दितात. तुमच्या ह्या बरेपणा पासत देवाक हांव आर्गां दितां. देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो आनी आमचे पासत मागीत रावात देवान आमकां आपल्या काळजा सारके यादनीक फावो करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवीत नवसरूंक तुमकां धाडटा. रुजाई सायबिणीक नोवेनाचे मागणी. भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक थावन जेजूची आवय जावंक विचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घोडेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळलो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्याच्या कोतकोत्यान हांव खरेंच ही कुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खोशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशे कोर. ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. रुजाई सायबिणीची मोजतीन तुजी मागणी, तुज्यो गरजो देवा मुखार दवर. ए देवाचे माई, हे म्हजें नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोल्लोले. हे म्हजें नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटीं धाकटीं मोतयां जावं म्हूण हांव ओतरेकतां. ए संस्थोल्यांचे बुजवंडारी, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो. त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगळ्यो म्हज्यो तुज्या अनुदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोरण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खोतखोत्यान मागतां, ज्या खोतखोत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें. म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलोले उपकार म्हाका मेळून दी. आमेन. सगलीं बराबर नमान मरे कुरपेन बोलोले. सर्वेस्पो जताय सा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो
आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरी देवाची माई आमच्या पियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Rosalie Zaibiri Doge Amachirani Aiko Yegibai Tuja Urgyaji Magni Aiko तुझ्या भुरग्याची मागणी आमी मागता माई आमचे आग सोडून मेसा आमचेर घाल तुझे आग उगडून आमी मागता माई आमचे आग सोडून मेसा